मंदिरं तुझा जमल्या बापा आमच्या सर्गीचा तू वैकेला स्वरूप करा अर्घा पाटो कायला मंदिरं तुझा जमल्या बापा आमच्या सर्गीचा तू वैकेला स्वरूप करा अर्घा भूतर तुझे आयको जिनी आमची बोधू जीवानं तुझा वाटो घेऊन ससा जीवी जोडू मंदिरं तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तू वेगळा स्वरूप करा अर्घा पाडो गायला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्रत्म्याचं एक कोट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू ख्रिस्तेमच्या मगच्या भावनो आणि बणीनो हो दीस ओरतो जाऊन आसा आणि ह्या दिसा प्रतीक तरान वदानिलान सांगल्या बरी आज आम्ही विनवणे घरांसो आणि आमच्याच सा वावरडांसो दीस म्हणून आचरण करता आणि ह्या दिसा प्रतीक तरान आम्ही देवा लागी मागता ह्या दोन संघ खातीर जर हंगासर हे रेतीर मंदिर आज उभे आसा हे रेतीर मंदिरांत रेतीर उचलतात आणि जर हे रेतीर मंदिरांत जायत्यांक बोरेपण करता हे आमच्या या जगाद्वारे मात्र नाही बगार हंगासर हर एक दीस येऊन मागणे करच्या ह्या विनवणेकारांद्वारे आणि तशेंच सहा वावराड्याद्वारे आणि ह्या वेळा प्रत्येक तरान हांचे पसून आम्ही मागता असो अमूल वेळ ह्या रेतीर मंदिरा खातीर ती करसितात आणि आमच्या पसून ती विनंती करतात आणि ह्याच्या खातीर प्रत्येक तरान ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आम्ही मागया जर आमच्या करण्यांत आणि आमच्याच उतरांनी जर आम्ही पातक आदारला तर ह्या वेळार प्रत्येक तरान देवाचे भोगसणे आणि तशेंच देवाचे काकुळतू आमचेर आणि आमच्या कुटुंबाचेर आम्ही मागया सांगता आम्ही म्हणया हांव पातकी सर्प दुदार देवाक आणि तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्हे उसरून सांगता मनांत चिंतून आनी दोणान उसरून वायटा धरून आनी बरें सांडून हांवें जायती पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पसून बघेन सदां सांगता मरी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाऊ भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्पदा देवा लागीं विनती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळ करूं आनी आमची पदकां बोगसूं आमकां सस्नाच्या जिवितांत पावूं सोम्य काकृत सोम्य काकृत क्रिस्ताकृत क्रिस्ताकृत सोम्य काकृत तळेपटून देवाक स्तुती करया महिमा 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 देवा उसर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वे स्पर्धा देवा सगी चाराया सर्प द्वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीरवा
Jesu Christa Bapa chai glas puta Somia deva deva cheshele tu samsara che patarta am chi gatu tu bapa chau chya bosla amche marne manunge kitya povidratna sangati deva bapa che mahime jehu krista yeglostu povid yeglostu ishvan yeglostu parameshvan तुया सर्वेस्पर आमच्या देवा सगळ्या मनान तुझी बुजण करूंक आनी भवार्थ आमकां शिकयता ते प्रमाणे सगळ्या मनशांचो मोग करूंक आमकां फावो कर आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो करो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना द्वितीय नियमाच्या पुस्तकांतलें वाचप सर्वेस पर तुजो देव तुज्या स्वभावा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपजयतलो ताका तुमी आयकूंक जाय तुवें होरेब पर्वताच्या पर्वताचेर जमतेच्या दिसा सर्वेस्परा तुज्या देवा कडेन हिस्स विनंती केल्ली म्हणून सर्वेस्परा म्हज्या देवाचो ताळो परतून आयकूंक वा हो व्हड उजो परतून पळोवंक म्हाका दिनाका दिशी तर हांव मरतलो आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें ती तुजे कडेन विसरतात तें सारकें तुजे ते चल्या एका प्रवाद्याक तांच्याच भावा मदलो हांव विसतलो आनी ताच्या तोंडान म्हजी उतरां घालतलो जें कितें हांव ताका फरमायतां तें तो तांकां सांगतलो तो म्हज्या नांवान उलयतना म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रावात जाल्यार हांवस ताचे कडेन लेख विसारतलो पूण तो प्रवादी हांवें ताका फर्मायनांतल्यो गजाली म्हज्या नांवान उलोवंक धैर्य घेत जाल्यार वा हेर देवांच्या नांवान उलयत जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय देवाचें उतर हें देवाचें मोडकार सर्वेस परासो ताळो तुमकां आयका जाल्या तुमची काळजा धारून करिनाका हा सर्वेस परासो ताळो तुमकां आयका जाल्या धारण करिनाका येया संतोषान सर्वेस पोराक भुल्लास्या आमच्या तारणाचे खडप जावन आसल्या वाखनिया अर्गा स्तुती करून ताचे समोर येभ्या गीता गायनानी ताची कीत गाव्या आ सर्वेस परासो ताळो तुमकां आयका जाल्या तुमची काळजां धारण करी
सरपण ताका आराधन करया आमकार असलेल्या देवा हो जी दिव्यानी पळिया तो आमचो देव आम्ही त्याच्या सर्वाच्यो शेळ्यो तो पोस करून सांभाळता तो ही सर्वेस पोरा सोताळो तुमकाय काळजाल्या तुमची काळजा धारण करिनाका सर्वेस पोरा सोताळो तुमकाय काळजाल्या तुमची काळजा धारण करिनाका सांग पावलून कुरीन घरांक बरयल्या पहिल्या पत्रांतले वासप भावा भयणीन तुम्ही कंत उसक्या विने आसा जय म्हण म्हजी अपेक्षा लग्न जायनातलेल्या दादल्याक सोम्याच्या संगतीचो उस्को आसता आपूण सोम्या कसो मानवतलो म्हण तो चिंता पूण काजारी दादल्याक संसारी संगतीचो उस्को आपले भायलेक कसो मानवतलो म्हण तो चिंता तशें आपणा भितरच ताका दोनीय कुशीनी ओडलेले बरी भोगता लग्न जायनातलेली स्त्री वा अंक वारसली सोम्याच्या संगती विशयान चिंता करता कुडीन आनी आत्म्यान एक समर्पीत जिणी जियोंक ती सोदता पूण लग्न जाल्ले स्त्रियेक संवसारी संगतीचो उस्को आपल्या घोवाक कशी मानवतली म्हूण ती चिंता करता हांव हे तुमच्याच बऱ्याक म्हूण सांगता तुमकां दामून दवरी जे म्हूण म्हजो इरादो न्हय तुमी लायक तरान सला जय आनी अडकळी विने सोम्याची सेवा करी जय म्हणूच म्हजी आशा देवाचें उतर हें देवाचें वडुपकार सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया काळोखांत जियेल्या लोकान देखलो एक व्हड लुजवाळ मरणाची सावळी पडल्या गांवांत जियेतल्यांचेर उदेलो एक प्रकार सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया सर्वेस पोरा जय जय हालेलुया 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 सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मार्का परमने येशू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमान तुका सुम्या उपरांत ते कफर नावांत येवन पावले साबत येतस जेजू सिनागोगाक वचून शिकोवंक लागलो ताचे शिकोवणेक लोक विस्मीत जालो कित्याक अधिकार असलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतालो शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो तांचे सिनागोगांत देंवसार लागिल्लो एक मनीस आसलो जेजूक पळयतस ताणें बॉब मारली नजरेच्या जेजू तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय आमकां नास करूंक आयलाय कितें तूं कोण म्हूण हांव जाणा तूं देवाचो पवित्र जन पूण जेजून ताका बेस्टावन म्हळें तोंड धांप आनी ह्या मनशा जावन भायर सर तो वळतो देंवसार ताका पिसूड न्हू व्हडल्या तळ्यान किळंस मारीत त्या मनशा जावन भायर सरलो सुमेस विस्मीत जाले की ते एकामेका लागीं अशें विचारी लागले ही एक नवीस शिकोवन अधिकारान भरलेली देंवसारांक पर्यान तो फर्मायता आनी ते ताचें फर्मान मानतात
तितल्यार गलिलेयाच्या आख्या प्रांतांत जेजूची कीर्त गाजली. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थेमच्या मुगाच्या भवनो निबणीनो एक सारणो शी सतराने नो इस्वेंत नोबेल प्रशस्ती जुडोंक असल्यांक सगळ्यांकी तेपर गवांत एका जाग्यार ताणें सांगता गेलें. आनी ह्या जाग्यार जायती उरते कामां केल्लीं मनशां हजर आसलें. जावं पुरो विज्ञान रितीन ह्या सामाजीक क्षेत्रांत ह्या शिक्षणीक क्षेत्रांत नववाडेक जाल्लीं जायतीं जाणां थंयसर हजर आसलें. अशें आसतना हें संमेलन आरंभ जालें आनी जायत्यांक नोबेल प्रशस्ती ताणें थंयसर दिली. ह्या वेळार जायत्यांनी भाशणां दिलीं, जायते संगती विशांत ताणें दुसऱ्यांक कळीत केलें. जशें ताणें तांच्या क्षेत्रांत ती उंच जागो कसो आपणायलो आनी अशें जायते संगती विशांत ताणें दुसऱ्यांक शिकयलें. थोड्यांनी तें आयकलें, थोड्यांनी तें आयकनासतना तांच्या संवसारांत तें आसलें. अशें आसता समाधाने खातीर एका स्त्रीयेक ताणें विसरलें आनी ती स्त्री पोंदार रावन आसली. आनी जेन्ना थंयसर ते समाधानाचे संवसारांत शांती खातीर वावुरल्याक तिका ताणें मुखार आपयलें आनी ती स्त्री सवकास मुखार आयली. आनी थंयसर त्या मनशान ती प्रशस्ती त्या स्त्रीयेक दिली आनी ती स्त्री वचून ती प्रशस्ती घेवन मायका लागी वचून तिचें भाशण आरंभ केलें. आनी तिचें भाशण कसलें विज्ञान रिती नातिल्लें ह्या शैक्षणीक क्षेत्रा विशांत नातिल्लें, पूण तिचें भाशण समाधाना विशांत आसलें, शांती विशांत आसलें. ती स्त्री पयलें म्हणाली, जर हांव आज ही प्रशस्ती घेवंक शकल्या तर हांव त्या फ्रांस सांत फ्रांसिसाच्या मार्गदर्शना काल चललें. जशें ताणें म्हळें, सोमिया म्हाका एक समाधानाचें हातेर कर. आनी जेन्ना हांवें ताचें उतर चडीत म्हत्वाचें कर घेतलें आनी म्हाकाच एक समाधानाचें हातेर कर म्हणून देवा लागीं मागलें. आनी आज हांव ह्या स्थितीक येवन पावल्या. आज म्हाका देवान एक समाधानाचें हातेर केलां. आनी जेन्ना तिणें उलोवंक आरंभ केलें, सगळ्यांतल्याक मौन तें रावलें आनी सगळें कान दोळे सोडून तें कितें मुखार उलयता तें समजोंक तें प्रयत्न करीत लागलें. मुखार भोंवन आनी भिणीनो ही दुसरी कोणूच न्ही, कलकत्ताची मदर तेरेजा. आनी तिणें जेन्ना ती शिकोवण दिली, दुसऱ्यांनी तिचें तिका कान दोळे सोडून आयकलें. कित्याक तीच एक समाधानाची रुजवात जावन आसली. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुखार भोंवन आनी भिणीनो आज आमी प्रवाद्या विशयंत नियाळ करूंक वेता. आनी आज जर तर तुमी पळयतात ते मदर तेरेजाक जर मान मेळ्ळो, कित्याक ती एक प्रवादी जावन आसली आनी देवाक तिणें ह्या संवसारांत साक्ष दिल्ली. आनी ह्याच खातीर ही स्त्रीयेक लोक अजुनूय मानता आनी तशेंच सिगज मातेन सांतीनकर तिका प्रसार केला. आज प्रत्येक तरान ह्या संवसाराक प्रवाद्यांची गरज आसा. जर तर ह्या संवसारांत जायते संगती आमी करता, जर प्रवादी नात तर आमी मुखार वचूंक आमकां भोव कश्ट मारताले. आनी ह्याच खातीर आज कितें गरज नातल्यारी एका प्रवाद्याची गरज आमकां सर्वांक आसा. हे आयच्या पयल्या वचपांत आमी वाचता द्वितीय नियमाच्या ग्रंथांत आदी 18:15 आमी अशें वाचता. सर्वेश्वर तुजो देव तुज्या स्वभावा मदलो म्हजे तसलो एक प्रवादी उपजयतलो, ताका तुमी आयकूंक जाय. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया. सुरेस्पर तुजो देव तुज्याच भावा आनी भयणी मदलो एक प्रवादी या प्रवादीन जावन उपजायतलो. आनी हेंस आज देवाचें उतर आमकां सर्वांक आज आमच्या काळजाक देव घालता. आज देव तुमच्या मदें एका प्रवाद्याक उपजायतलो. अशें म्हणटना प्रवादी म्हळ्यार कोण? जायते पावटी आमी प्रवाद्या विशयांत नियाळ करतना पयलें सवाल येवचें, प्रवादी म्हळ्यार कोण? थोडी म्हणटात प्रवादी म्हळ्यार मुखार कितें घडोवंक आसा ताच्या विशयंत संसो जावन आसा, एक ज्योतिशी म्हळ्यार बरी. जें कितें देव मुखार करूंक आशयता ताच्या विशयान आमकां समजणी दिवचो जावन आसा प्रवादी. दुसरें म्हणटात जो मनीस मुखार कसली अनाहुतां येता
देवाची केस कशी येता ताचे विशयन सतराय दिवन सो व्यक्ती जावन आसा आनी हू जावन आसा प्रवादी जावन बरो ही चिंतना जंय तेंच्या मोतींत आसात एका प्रवाद्या विशयन. पूण प्रवादी म्हळ्यार कोण? प्रवादी म्हळ्यार कोण हे पवित्र पुस्तक आयच्या पयल्या वाचपांत सांगता. आमी वाचतां अध्याय 18:17-18 म्हणसर द्वितीय नियमाचो ग्रंथ अध्याय 18:17-18 म्हणसर. आनी सर्वेस्परान म्हाका म्हळे ती तुजे कडेन विसरतात तें सारकें. तुज्या जसल्या एका प्रवाद्याक तांच्या सुभावा मदलो हांव विंचतलो आनी ताच्या तोंडान म्हजी उतरां घालतलो. जे कितें हांव ताका फरमयता तें तो तांकां सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. एका प्रवादाच्या ओंटांत ताच्या तोंडांत हांव म्हजी उतरां घालतलो म्हणटा सुरेस्पर. आनी हू जावन आसा एक प्रवादी. जो प्रवादी ताच्या इतल्या कस कितें उलयना, मगर जें कितें देवाक सांगूंक आसा ह्या लोकांक तें देवा तावन तो आयकता आनी तो लोकांक कळीत करता. हो एक मध्यस्थ देवा आनी लोकां मदलो जावन आसा. आनी हू जावन आसा एक प्रवादी. आज तुमच्या मदीं कितें जाणां प्रवादी जावंक आशयतात? हात वयर करा पळया. कितें जाणां आशयतात? थोडी मात प्रेज द लॉर्ड. थोडी मात आशयतात, पूण दुसऱ्यांक प्रवादी जावची गरज ना. कित्याक? हे कोणाक जाय कश्ट? देवा तावन आयकोवचें आनी दुसऱ्यांक कळीत करचें कश्ट कोणाक जाय? आनी जर तर तुमी पळयतात एका प्रवादाची जिणी सुलाबेची जिणी न्ही. जेन्ना देव एका प्रवादाक विंचता तो प्रवादी उक्त्या काळजान ताचें आमंत्रण स्विकार करिना, म्हाका जायते संती जावन तो धांवक पळयता. आज एक महान प्रवादी विशयांत नियाळ करूंक हांव आशयतां. तो दुसरो कोणूच न्ही, तो जावन आसा म्हजे. जेन्ना देव एका मनशाक प्रवादी जावन विंचता तो ताची सालसमकण पळयना, तो ताचें पवित्रपण पळयना, तो ताचें घराणें पळयना, बगार तो पळयता ताचें काळीज. जर एकलो प्रवादी दुसऱ्या विशयांत सांगूंक आशयता या देवा विशयांत तो सांगूंक आशयता, ताणें ताचे विशयांत सांगचें न्ही. आनी हेच खातीर जें कितें देवा तावन तो आयकता तो लोकांक कळीत करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी हेंच आज आमी पळयता जो मनीस देवाक महिमा दिता ताकाच न्ही, तो जावन आसा एक प्रवादी. आनी हांगासर आमी इसाया प्रवादीच्या पुस्तकांत आदी 2:8 आमी अशें वाचता. हांव सर्वेस्पर हेंस म्हजें नांव, म्हजी महिमा हांव दुसऱ्या कोणाकच मेळोंक दिना, म्हजी स्तुती मुर्तींक फावो जावंक दिना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सर्वेस्पर देव हांव म्हजी महिमा कोणाकय मेळोंक दिना, खंयच्याय मुर्तीक म्हजी महिमा हांव फावो करूंक दिना. आनी जो प्रवादी देवाक ताची महिमा दिता तो जावन पावता एक नीज प्रवादी. जर तर एक प्रवादी महिमा आपणाकच घेता तो जावन आसा फुडकिरो प्रवादी. आज हेच म्हजे विशयांत आमी नियाळ करूंक वता आसतना म्हजे कोण जावन आसुल्लो, म्हजे एक इज्रायले तसो मुखेले जावन आसुल्लो. आनी देव हेच म्हजेक विंचता त्या लोकांक आपल्या गुलामपणांतले सुटकेक हाडूंक. आनी हेच खातीर हो म्हजे येता आसतना म्हजेचें जिवन कशें आसलें पळोवया. पयले सुवातेर म्हजे एक भिवखोरो मनीस, धैर ताचे ते नातले भियांत आसले, भिरांत ताका ताच्या आवयच्या गर्भांत तावन आयिल्ले. जशें दाकतर म्हणटात आमकां कितें जाता तें सगळें आमी आवयच्या गर्भांत तावन घेवन येता. आनी येतना आवयच्या गर्भांत आसतना जर आवय आकांतांत आसा ती आकांत भुरग्यांत थंय येता. आनी जर तर तुमी म्हजेचें जिवीत पळयतात, म्हजेची आवय त्या म्हजे गर्भेस जावन आसतना तिका कळीत आसलें ह्या पुताक हांव जल्म दिशी जाल्यार, जर म्हाका एक पूत जल्मतो जाल्यार फारव्याचे सैन येवन म्हज्या पुताक लगाड काडटलें. असली भिरांत ह्या स्त्रियेक आसली. आज हांव बरो आमकां ह्या आमच्या स्त्रियांक गर्भेस आसतना असली भिरांत आसना, पूण ताच्या आवयन तीस भिरांत काळजान दवरून 9 महिने त्या भुरग्याक आपल्या गर्भांत वाडयले. आनी उपरांत 3 महिने ताका सांबाळ दवरले, उपरांत जावना. ताच्या उपरांत तिका तिणें एका बास्केटींत थंयस त्या भुरग्याक घालून उदकांत सोडलें. हिंस आकांत एका आवयचो ह्या भुरग्यांत येवन पावलो. आनी आज हो भुरगो भिवखोरो जावन आसा.
आणि थंयसर तो वाडता दुसऱ्यांच्या घरा जावं बरो तिंदाची हांव बापूय न्ही दुसऱ्यांच्या घरार तो वाडता एका परकी मनशा बरे आणि असल्या परिस्थितींत एक भुरगो वाडटा आसतना देव हेच भुरग्या वयर आपले दोळे दवरता जो मनीस कश्टांत व्हड जाला जो मनीस भिवकुरो जावन आसा जो मनीस एक पातकी जावन आसा असल्या मनशाक देव एक प्रवादी जावन विंचता कित्याक म्हळ्यार ताका ताचे विशयांत सांगूंक कांयच ना जर तर मोहिचेक ताचे विशयांत सांगचे तर तो म्हणटा हांव एक भिवकुरो मनीस हांव एक पातकी हांव एक परकी मनीस आनी अशें धांवन गेल्लो मनीस ताचे विशयांत बरें सांगूंक मोहिचेक कांयच ना बगार तो सांगता देवा विशयांत आनी हेच खातीर देव असल्या मनशाक विंचता मोहिचे एक चड रागिश्ट मनीस जावन आसलो आनी हेच रागा खातीर तो एका इजिप्त घराक जिवेशी मारता एक व्हडलें पातक आदारता उपादेसा विरोध तो वेता उपरांत तो भियान ताचें गरसोण धांवन वेता आनी एका परकी देशांत थंयसर ताच्या मांवाची शेळयो राखता आनी असल्या वेळार देव ह्या मनशाक आपलो प्रवादी जावन विंचता आनी जर तर आमी थंयसर आसल्या जाल्यार वडसयत संतोस आमकां भोगतो आसलो देवान म्हाका आपयलो म्हणून पूण हो मुयजे कितें करता आनी हेंस आमी वाचतांव हेंस आमी वाचतांव निर्गमन ग्रंथांत अध्याय 4 ओळ 15 तावन 17 म्हण आसा निर्गमन ग्रंथ अध्याय 4 ओळ 15 तावन 17 तूं ताचे कडेन उलय आनी कसलो संदेश ताणें दिवंक जाय म्हूण तुमसो ताका सांग हांव तुमकां दोगांय उलोवंक आदार दितलो आनी तुमी कितें करूंक जाय म्हूण शिकयतलो तुज्या नांवान तो लोकां कडेन उलयतलो तो तुजें तोंड जातलो आनी तूं ताका देवा बरी जातलोय ही बेतकाटी तुज्या हातान घे तिचे वरवीं तूं अजापां करतलोय हालेलुया जेन्ना देव मोहिचेक आपयता पयले म्हणटा देवा म्हाका उलोवंक कळयत ना जर तर तुजें उतर हांवें ह्या लोकांक सांगचें तर म्हजें उलाणें सडील आसूंक जाय आनी पयले अडकळ म्हाका आसा म्हाका उलोवंक जायना म्हजें तोंड बांदता आनी देव कितें म्हणटा जायत तूं नाका म्हाका आरोन बरो म्हणटा गे ना देव म्हणटा हांव तुकाच विंचता उलोवनशें काम आरोन करतालो आनी तूं कितें उलोवंक तुका आसा तें आरोनाक तूं सांग तुका हांव देव जातलो पूण आरोनाक तूं देव जातलो कित्याक तुजें उतर आरोन दुसऱ्यांक सांगतलो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुखार भोंवन आनी भिणीनो देव एका प्रवादाक इतल्या वट्ट्या स्थानार आपोवणें दिल्ल्या उपरांत आपयता आनी हेंस आज आमच्या जिवितांत जावंक जाय आनी होच प्रवादी भोग मारता आनी प्रवादीक देव कितें करता जेन्ना थंयसर तो तांबड्या दर्या मुखार आसता फाटल्यान फरावाचें सैन आसा मुखार उदक आसा दोनी जाग्यांत मरण निश्चित असल्या वेळार तो देवाक भोग मारताना देव कितें म्हणटा हेंस आमी आयकुया निर्गमन ग्रंथ अध्याय 14 ओळ 15 निर्गमन ग्रंथ अध्याय 14 ओळ 15 सर्वेश्वरान मोहिजेक म्हळे तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय इज्रायलांक पयन फुडें व्हरूंक सांग तुजी बेतकटी उबार तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी दर्याचे दोन वांटे कर अशें इज्रायलां दर्या मदे सुक्या धरणी वयल्यान सरतली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव ह्या प्रवादाक म्हणटा तूं कित्याक बोब मारताय तूं कित्याक इतल्या खंतीन भरलाय तूं कितें कर जी अधिकार हांवें तुका दिला ते अधिकाराचो उपयोग कर मुखार भोंवन आनी भिणीनो एका प्रवाद्याक देव विंचताना तो अशेंच उतरां सांगूंक विंचना बगर देव तसोच अधिकार ह्या प्रवाद्याक दिता आज आमी पयल्या वचपांत आयकल्ल्या बरी जेन्ना एक प्रवादी उलयता जर मनीस ताका आयकना तो मनीस नाच जावन वतालो जर एक प्रवादी देवाचें उतर उलयना ताचें सुगत उतर उलयता तर तो प्रवादी नाच जावन वतालो आनी हेंस आमी ह्या मोहिजेच्या जिवितांत पळयता जेन्ना मोहिजेक देवान विंचले देवान मोहिजेच्या हातांत अधिकार दिलो तो कोणाचो अधिकार जावन आसलो देवाचो जावन आसलो आज ह्या संवसारांत आमी अधिकारा विशयांत जायतें आयकता जायतें पळयता मनीस अधिकार जोडूंक कितेंच करूंक तयार आसा जावं बरो अधिकार आमच्या जाग्या वयर
आणि जाग्या खातीर आम्ही कितेंच करूंक शकता. आमच्या भाऊ भयणीक नाश करूंक शकता. आमच्या आव बापायक नाश करूंक शकता. हो अधिकार आमच्या जाग्या वयर आमकां जाय. आणि असो अधिकार आमच्या राजकारण्यांतही आम्ही पळयता. अधिकारा खातीर मनीस कितेंच करूंक शकता. फट मारूंक शकता. दुसऱ्यांचो जीव काडूंक शकता. जीव वाचूंक शकता. आणि हस आज मनीस अधिकारा खातीर करता. पूण हो अधिकार कसलो जावन आसा? थंयसर दोन तरांचे अधिकार आसात. पयलो जावन आसा मनशान दिवचो अधिकार. जो अधिकार मनीस दिता तो मनीसच काडूंक शकता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. एक संगत आमी उडा सरूंक जाय. जो अधिकार मनशान दिला तो मनीस काडूंक शकता. आनी जर तर आज आमी पळयता जो मनीस अधिकारान भरता, जो तर मनशाचो अधिकार आसा तो अधिकार शाश्वत न्हय. थोड्या वर्सां पयलीं हांगासर एक मनीस रितेरेक आयिल्लो. आनी तो मनीस डिप्रेशनार गेल्लो. खंतींत बडोवन गेल्लो. आनी ताच्या स्त्रियेन सांगलें, हो म्हजो घोव एका गोवर्मेंट कामार, सरकारी कामार उंचल्या जाग्यार आशिल्लो. जायती जण ताच्या हातांत आशिल्ले. आनी तो 20 वर्सां अधिकारार जियेल्लो. त्या डिपार्टमेंटाचो सिनियर मो जावन आशिल्लो. आनी आसल्या अधिकारान तो 20 वर्सां जियेल्लो. जेन्ना तो कोणाकी वोस म्हणटा ते वेताले, कोणाकी राव म्हणटा ते रावताले. आनी असलो व्हडलो अधिकार त्या मनशा ते आसलो. पूण जेन्ना तो मनीस रिटायर्ड जालो, तो अधिकार ताच्या हातांत आणून गेलो. आनी उपरांत जर तर तो त्या ऑफिसाक भेट दितालो, कोणूच ताचे उतर आयकनातले. आनी हे वेळार तो मनीस चिंता, हांवें जियोन कितें फायदो. असल्या परिस्थिती वेळार तो रेतेरेक येता. आनी ह्या रेतेरे वेळार ताका इतलो अनुभव देव दिता. जो अधिकार तुवें इतली वर्सां अनुभव केल्लो, तो अधिकार मनशान दिल्लो जावन आसा. आनी मनीस जो अधिकार देता, मनीस तो अधिकार पाटींक घेवंक शकता. तूं अधिकार देवाचो मागोवन घे. आनी हो म्हणटा, हांवें रेतेरे वेळार एक अनुभव केलो. जायती वर्सां हांवें मनशाच्या अधिकारा फाटल्यान गेलो. पूण आज सावन हांव हे अधिकार सोडलो. देवाच्या देवान दिवच्या त्या अधिकारा फाटल्यान वेता. आनी हेंस आमी करता. जर तर आमी देवाच्या अधिकारा फाटल्यान वेता, हेंस जिवीत आमी समाधानान जियोंक शकता. जर आमी एका सरकाराक चुनावांत जिखयता, जर हो सरकार बरें काम करिना, 5 वर्सां उपरांत आनी एका सरकाराक आमी विंचता. कित्याक? आमी तो अधिकार तांकां दिता. आनी हेंस आमच्या जिवितांत घडता. जर आमी मनशाच्या अधिकारा फाटल्यान वेता, आमकां तो अधिकार बेगीन आमच्या तावन वेता. जांबूर आमच्या थंय आसले पयशे आज आमच्या थंय आसात, फाल्यां दुसऱ्यांचे जातले. आमच्या थंय आसलो जागो आज आमच्या थंय आसा, फाल्यां दुसऱ्यांचो जातलो. पूण आमकां जर तर देव तासो अधिकार देता, तो सस्नाच्या सस्नाक आमकां बळटा. आनी हेंस जावन आसा दुसरो भाग अधिकाराचो, तो जावन आसा दैवीक अधिकार. आनी होसो अधिकार आमी मनशान दिवचो न्हय. कित्याक? मनशाचो अधिकार शाश्वत न्हय, देवाचो अधिकार शाश्वत. एका प्रवाद्याक देव तासो अधिकार देता. गॉड गिव्स द डिवायन ऑथॉरिटी टू अ प्रॉफेट. आनी हेच खातीर आमी पळयता, होस अधिकारांत आमी बरोवंक जाय. जर आमी पळयता, आमकां हो अधिकार मेळ्ळा की ना, तुमकां मेळ्ळा की ना, केदाळा मेळ्ळा. आमकां हर एकल्यांक बाप्तिस्मांत देवान दैवीक अधिकार दिला. बाप्तिस्मांत आमी एक याजक जावन आसा. बाप्तिस्मांत आमी एक राय जावन आसा. आनी बाप्तिस्मांत आमी एक प्रवादी जावन आसा. याजकपणाचें, रायपणाचें आनी प्रवादपणाचें आमकां देवान वांटेली केल्यात. आनी हेच खातीर देव आज तुमकां प्रवादी जावन विसरिना. बगर तुमकां ताणें ऑलरेडी तुमच्या बाप्तिस्मांतच प्रवादी जावन विसला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आज आमच्या थंय मनशाचो अधिकारी आसा. आज आमच्या थंय दैवीक अधिकारी आसा. पूण हो अधिकार आमी कशें उपयोग करता? जर आमी हांगासर पळयता आयच्या वांजेलांत, हो अधिकार देव कसो जेजूतावन उपयोग करशें करता. आमी वाचतां सामुएलाच्या पयल्या ग्रंथांत, आदी 3:19, फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 3:19. सामुएल वाडलो आनी सर्वेस्पर ताचे सवें आसलो. आनी ताचें एकच एक उतार निरपड जावन ताणें दिलें ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सामुएल देवा थंय वाडलो.
आणि देवान सामुएलाचे एक उतर सहित निर्फळ जाऊंक सोडूंक ना. कित्याक जे कितें सामुएल उलयतालो तो देवान सांगिल्लें तो उलयतालो. ताचेच इतलाक न्ही बगर देवान सांगिल्लें उलयतालो. आणि जेन्ना आमी प्रवादी जावन आसा जे कितें आमी उलयता जर आमी देवान सांगिल्लें उलयता आमचें उतर देव निर्फळ जावंक सोडिना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आज आमी सर्व प्रवादी जावन आसा. जर तर आमी प्रवादी जावंक जाय तर आमी देवाचें उतर पयलें आयकूंक जाय. ताचे उपरांत तें उतर आमी आमच्या जिवितांत आटापूंक जाय. ताचे उपरांत आमी दुसऱ्यांक तें प्रसार करूंक जाय. जर आमी आयकनासतना आटापिनासतना दुसऱ्यांक प्रसार केल्यार तें उतर निर्फळ जाता. आनी हेंस आज देव आमकां शिकोवंक आशयता. मार्काच्या वांजेलांत आदे एक वळ वीस आनी दोनांत आमी अशें वाचता. मार्क चॅप्टर 1:22. ताच्या शिकोडेर लोक विस्मीत जालो कित्याक तो अधिकार आसल्या मनशा बरें तो तांकां शिकयतलो शास्त्रा मरी तो शिकयनातलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मुखार भोवन आनी भयणीनो दैवीक अधिकारांत दोन भाग आसात. एक आमच्या उलोवण्या वयर आसचो आमकां अधिकार. आनी जर तर आमी कितें उलयता ताच्या वयर आमकां अधिकार ना तर तें निर्फळ जावंक शकता. द्वितीय नियमाच्या ग्रंथांत आदे 18:19-20 म्हणसर आमी अशें वाचता. द्वितीय नियमाचो ग्रंथ आदे 18:19-20. तो म्हज्या नांवान उलयतना म्हज्या उतरांक कोणी पाळो दिनासतना रवस जाल्यार हांव स्वताचे कडचें लेख विसरतलो. पूण तो प्रवादी हांवें ताका फरमायनांतल्यो गजाली म्हज्या नांवान उलोवंक धैर्य घेत जाल्यार वा हेर देवाच्या नांवान उलयत जाल्यार ताका मरणाची शिक्षा दिवंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, एका प्रवाद्या वयर एक वृत्ती जबाबदारी आसा. एक प्रवादी जावन विसल्या उपरांत जर तो प्रवादी ताचेच इतल्याक ताका जाय जाल्लें सांगता तर देव म्हणटा त्या प्रवाद्याक हांव नाश करतलो. जर तर प्रवादी देवाचें उतर दुसऱ्यांक प्रसार करता आनी तो लोक आयकनातल्यार तो त्या लोकांक नाश करतलो. आमी वाचता येस जोनाच्या चरित्रेंत जेन्ना जोना कितें देवान सांगलें तें निनेव्याच्या लोकांक ताणें सांगलें त्या लोकांनी तें उतर आयकलें आनी तांकां नाश करचें म्हूण देवान ऑलरेडी निर्धार घेतल्या रे. तो निर्धार देवान बदलिल्लो कित्याक तांणी त्या प्रवादाचें उतर आयकलें. आनी अशें आसा मुखार भोवन आनी भयणीनो आज आमकां कोणाची गरज आसा. थंयसर इगज मात्यांत एक वृत्तें पत्र आसा इवांजली नुन्सियान दी म्हणटा हे मिसावा खातीर इगज मात्यांत बरयल्लें जावन आसा. आनी मिसावा खातीर हांगासर इगर्ज माता सांगता आज मनशांक वृत्त्या शिकोवणदाराची गरज ना. आज लोकांक शिकोवणदाराची गरज ना. आज लोकांक गरज आसा साक्ष दितल्यांची. जिजूच्या नांवार साक्ष दितल्यांची आज लोकांक गरज आसा. हेच खातीर ते साक्ष दितल्यांक सोदतात शिवाय शिकोवणदारांक सोदिनात. जर मनीस एका शिकोवणदाराक सोदता तो मनीस त्या शिकोवणदाराक कित्याक सोदता कित्याक तो शिकोवणदार एक साक्ष जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुगाळ भोवन आनी भिडिनो आज आमी कोणाक सोदता. एक शिकोवण दिवंक सुलभ पूण शिकोवण ती आमच्या जिवितांत आटापूंक भोव कश्ट. आनी हेच खातीर जेन्ना जेजू कितें उलयतालो ताच्या उतराक अधिकार आसलो. आनी हेच खातीर जेन्ना तो उलयतालो तो शास्त्र्यांनी आनी फरिजवांनी सांगल्या बरी उलयनातलो बगर अधिकारांत बरोवन तो उलयतालो. आज आमकांय देवान प्रवादी जावन विसला. आज जर तर आमी एक साक्षी जावन आसा तेन्ना लोक आमची जिणी पळोवन येस देवा थंय पाटी परततलो. हांव कॉलेज करनासतना थंयसर आमकां 2 दिसांची रितीर हरी एका वर्सा त्या कॉलेजींत आसतली. ती कॉलेज जिजवितांची जावन आसली चेन्नईंत. आनी ह्या रितीरे वेळार व्हडव्हडल्या शिकोवणदारांक ताणी हाडचें आसलें. आनी आमी सगळीं सुमार 1000 भुरगीं थंयसर बसून रितीर आयकतालीं. सगळे चेडेस बॉयज कॉलेज जावन आसले. अशें आसा एका वर्सा थंयसर शिकोवणदारांक ताणें बेंगलोर जावन हाडलें आनी उरत्या व्हडल्या शिकोवणदारांनी शिकोवण दिली. थंयसर ते शिकोवण दिताले इस्लान हे सगळें उलोवन आसले. पूण एक दीस दोनपारां थंय एक चेडो ते स्टेजीर आयलो
आनी त्या चेड्यान आपल्या जिवितांत जिजून ताका कशें बरें केलें, कशा रितीन तो वायट काम करतलो, कशें तो बरो जालो ताची साक्ष ताणें दिली. आनी तेन्ना हांवें पळयल्लें आसा ते 1000 भुरग्यां मदीं कोणी उलोवंक नात, बगर मौनपणी ताची ध्यान त्या चरक्याचेर दवरून तो कितें सांगता तें आयकून आसलें. मुगळ भोवनोन भयणीनो, ह्या वेळार इगर्ज मतेन सांगिल्लें हांगासर रुजू जाता. जो मनीस साक्ष दिता त्या मनशाक देव ह्या लोक पळयता आनी ताणें सांगल्या बरी तें करतात. जो मनीस शिकोवण मात्र दिता ताची शिकोवण निर्फळ जावन वता. आनी हेच खातीर जर तर आमच्या उतरांत मोल ना, आमी हेंच उतर आमच्या जिवितांत एक साक्षी रुपार दिवंक आसा. आनी दुसरें जावन आसा हेंच आमी पळयता आमच्या करण्यांत आसचो अधिकार. जर आमचो अधिकार आमच्या करण्यांत आसा, जेन्ना जेजू एका जेवंसाराक फरमायतालो तो जेवंसार त्या मनशां धांवन सोडून भायर वतालो, ती एक करणी जेजू करताना त्या करण्यांत एक अधिकार आसलो. आज जर तर आमच्या उतरांत अधिकार ना, आमच्या करण्यांत अधिकार ना, आमी प्रवादी जावंकूच शकना. सांजेर एक बोतलो सुरो दवरलो आमी तो पियेता, आनी उपरांत आमच्या भुरग्यांक सांगता तुवें तुज्या जिवितांत सोरो पियोंक नजो. खंयचें भुरगें आयकत जावं पुरो आमी दुसऱ्या थंय गाळी गजाली करता आनी आमच्या भुरग्यांक सांगता तुमच्या तोंडांत तो वायट शब्द येवंक नजो. कितलीं भुरगीं आमी सांगिल्लीं आयकतात. जर आमी जावन आयतारा मिसाक वचना आनी आमच्या भुरग्यांक सांगता तुमी मिसाक वसा, दोतोणीक वसा, बरीं भुरगीं जाया, कितलीं जाणां भुरगीं आयकतात. पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत आमी एक साक्ष जावंक जाय, आमच्या जिवितांत एक प्रवादी जावंक जाय, तेन्ना मात्र आमी दुसऱ्यांक कितें सांगूंक शकतल्या. आनी हेंच आज आमच्या खरण्यांत देव करता. मार्काच्या वांचलांत आदी 16:17 आमी अशें वाचता, Mark 16:17 सदमंतल्या असल्या आसल्याची पदवी मेळटली, म्हजे नवे ते जेवंसार सोडयतले, नव्या बसांनी उलयतले. मुखार सोरोप आतां दवरूंक शकतले आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेती जाल्यार तांकां ते बादाक जावचे ना, आनी पिडेस्त तांचेर हात दवरून तांकां ते बरें करतले. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मुखार भोवनो निमणेन आमकां सर्वांक देवान प्रवादी जावन विंसला. आनी जर तर एक मनीस प्रवादी जावन आसा देवाचेर सत्मानता, तरी 5 संगती तो आज करतलो. तो पयलीं सर जेजूच्या नांवार तो जेवंसार सोडयतलो, नव्या बसांनी तो उलयतालो, सोरोप हातांत दवरूंक तो सकतालो, आनी कसलें वीक तो पियेत जाल्यार ताका मारेकार जावचें ना, आनी तो पिडेस्तांचेर हात दवरतलो आनी पिडेस्तां गूण जातालीं. आज आमी चिंतून पळोवया हे 5 संगतींत आमी कितले संगती करूंक शकता. जर तर आमी एक प्रवादी जावन आसा, देवान हिंत प्रवादपणाचें आपोवणें आमकां सर्वांक दिलां. जर आमी 5 संगती करूंक शकना तर आमी आमच्याच जिवितांत प्रवादपण उपयोग करूंक ना. आनी हेच खातीर आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया, जशें देवान मोयजेक विंचलें, जशें देवान सामुएलाक विंचलें, तशेंच आमकांय बाप्तिस्मांत ह्याच देवान विंचलां. आज आमी आमच्या कुटुंबांत एक देख जावन, आमच्या कुटुंबांत एक साक्ष जावन जिवन, एक प्रवादी बरी जिवंक आमी येस देवातावन ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार कृपा जोडून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. स्वीकार कर, स्वीकार कर, काणी मोगाचे वोतामचे सर्गीचे. स्वीकार कर, स्वीकार कर, काणीक मोगाचे वोतामचेर कृपेशिवा दैवीक देवी सर्गीचे. आमकां सांज कर बापा जीवन है पावन कर दयाल मोगाल बापा.
म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर पदवेदार दे बापाक मानतात आसलें जावं दे म्हण मागात सर्वेस्परां आमी तुजी साकरां तुज्या वेदीचेर ही दानां हाडून दवरता प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय हे आमी मागता आमच्या सुम्या जिजूचे नावें आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमीन ती सर्वेस्परा सर्वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेल्ली तरी तुज्या पुताच्या रक्ता वरवीं आनी पवित्रात्म्याच्या पदवेन तुवें तांकां परतून तुज्या वेगेंत घेतली जसो तुज्या पुता आनी पवित्रात्म्या बराबर तूं बापा संपूर्णायन एक तशेंच ती संपूर्णायन एक जावंच्याक तुजे पवित्र सभेंत तूं तांकां एकठांयताय आनी तुज्या जिनस्वर कर्तृत्वांनी तुजी जणवां वखोणच्याक तूं तांकां तुजी परजा जावन आपयताय तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्रात्म्याचें मंदीर करताय देखून देवदूतान सर्व दळबरां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे ओ सगळी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे बापा क्रिस्त तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडोवन हेंदणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखशेन कस मरून सुसवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले सांग दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणचे तेस्परी जेवण दतास्तने काळज घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणे तुम्ही समेस घेयात आनी हंतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नी कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशा पसत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार तसो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला
बापा जिजूच्या मरणासो आणि पुनर्जन्मण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि उजीवित असो उंडो आणि सदनाची काल तुका समर्पित हांव तुझ्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनवास जाव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतला मासुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अखे प्रतिमेचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवी सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा लुईस पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जीवन पुनस बरोस धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबांची काकुळत कर प्रतीक धरून आमी मागया आमच्या विनवणे आनी दैवीक सेवाकां पैकी कोणून धरल्यान फाटल्या 14 वर्सां जावन फाटल्या वर्सा इवलीन तशेंच जॉन आमचो भाव एक्सिडेंटान सरलेलो आनी हेर तांचीं नांवां आमकां कळीत नात आमच्या कुटुंबान अंतरलेल्या मोगाच्या मनशां सुडास करया तांकांय ससान विशय आमी मागया तांकां तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची सुमयांग सरसर आसल्या हर एकल्यांची आमच्या कुटुंबांची आमची मागणी आमची त्या सवा तूं मानून घे हांव कुवार मरे देवाची माये संगाती भगवान झूस ती सोपती भगवान दम दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर विशेष जावन सांदार नोळम सोगडणार सं जोसेफ रेनार्ड मेळ्स पयलो मिशनरी चिना गेल्लो तांचे बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुरंदराची आजना मनान दरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गेशा तुजे नांव पोई जावं तुजे रास आमकां येव तुजी खुशी सगळ जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचें सुकलेल्यां बक्षिता तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सरस परासूर वायटांतली आमकां निवार दय करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशा नत्रेक तेलांत आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मृता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय आनी रसवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सुवें आसूं माय मगो सगळ जावन एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळीये संसाराचे बाप काढतेले संसाराचे पाप काढते रे आमची काकुळते देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढते रे आमका शांती रे आमका देवाची शेणी संसाराचे पाप करता ती शेणीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडवणेच्या ह्या जेवणांत
तुझे जिवीत आमकां दिताय आनी सस्नाच्या सुखाक पावोंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं गोरो बवार्थ सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वसूं. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. दायकान एक घडी भर आमी बसया. हांगासर कोणवीन उनेगारा आसात. आज तुमचो दीस मेसा वेळार प्रतीक दिनान आमी मागला. देखून तुम्ही मुखार येवचे, हांगासर मुखार येया. तुमकां सांगू कशें येता मगाळ बाबा आनी भयणी, ही विनवणेकरां आज ह्या जानेवारी म्हयन्यांत हांसो दीस आमी दवरला. विनवणेकरांचो दीस म्हणून दवरला कित्याक की म्हळ्यार ही विनवणेकरां आमचे हांवें म्हळें आमच्या मागण्याक आदार, पदरपांनी म्हळें आमच्या मेस्तावाक आदार. ह्या प्रत्येक जाणां रेतरेशा मेस्तावाक सदां हर एक हफ्त्यांत एक वा दोन दीस येवन तांचो वेळ तांच्या राटावळी पुरो सोडून हांगासर तांच्याच करसार म्हणले बरी येवन मागणें करतात. तीन वरांगी, चार वरांगी, पांच वरां, सक्कर आमी मुखार मागतात. हें एक विशेश वर्त मिसांव आनी हें सुमियाचेंच मिसांव जावन आसा. एब्रेमांच्या पत्रांत आमकां वाचूंक मेळटा सातवा वसर पंचवीसावी ओळ, कोण देवाक लागीं सरता जेजू मरेपाद तांकां तारान दिवंक तो देव जेजू सकता, कित्याक तो आमचे खातीर तांचे पसत विनवणेकरच्या बापाच्या उजव्याक बसला म्हणून. जेजू बापाच्या उजव्याक बसून निरंतरी मागणें करून आसा. आमी तेंच मेसांव ह्या संवसारांत करता. प्रत्येक तरान ही विनवणेकर हांगासर पळया, तांची प्राय पळया. खंडी जावन प्राय वेळ पुरासान कांय लेखी नासतना निस्वार्थपणी विनवणें करतात. विनवणें मात्र न्ही, मंगळ बाबा आनी बनी हांगासर केदाळय इल्लीशी सेवा दिया म्हणटना इल्लें क्लिनींग करून घे कुशेन येतात. थोडे पडे आमकां सांगूंक विसर पडल्यारय तीं सांगतात फादर सेवा ना गी क्लिनींग ना गी म्हणटात. देखून तितलें उदार म्हूण तांचें मागण्यान सेवेन तर तांची देख घेवया. तीं बऱ्या मनान हांगासर आयल्यान तो तांकां शबासकी तांकां उल्लास या. पयल्लें तांकां ताळयो पेटोवन देवाक महिमा दिव्या. जरान जरान सगळीं बरेंकन जरान तांकां मात्र न्ही तांकां विसरल्या देवाक जावं महिमा. आतां ह्या जाक तांकां पयल्लें हांगासर आसली कोंता व्हरून सकाळ तुमी रावल्ले कडेच तुमकां दितलो. ह्या जाग आज विवान प्रधान ह्या जाग जावन मीस पटेलान तांणी मागला. आमी सांगात मेळून मागला. देखून तांकां उल्लासीत आसतना एक एक कोंत कोंताचें वरस देखुनू आमी कोंता दिता. ह्या विनवणेकरांक देवाचें जेजूचें मिसांव करतना मस्त चड कळी येतात. थोडे पडी मागण्याक चड कळी येतात तांकां. थोडे पडी कुटुंबांत अनवरां येतात. देखून आमी मागी जाय तांचे खातीर. देवान विंसल्यान तांकां आनीक जायत्यांक विंसच्याक प्रत्येक तरान तांकां वायट येतान रक्षाक तस्सो समय शिसां खातीर मागलेलो तशें मागण्या संशेर देवो आनी तांकां आनी तांचें कुटाम तो सदांच राखून सांबाळूं आनी प्रत्येक तरान तांकां मिसांवाची वृत्ती उर्बा वर्तो मोग भावार्थ धैर्य आनी जायाची पवित्रत्मची देणी आनी फळां आसांचेर आनी सदांच ह्या वर्सा मुखल्या वर्साय सदांच हर एक दिसा हर एक घडये सोर आटकळ अनवरां पयसांव आनी सोमी तांकां वर्त्या रितीन बेसांव घालूं. देवांचेसून बसायलां दिल्ल्यान आमी घेता म्हणून देखून आमी हास्या तोंडान दिसय तस्स हास्या तोंडान सगळ्या मनान काळजान सेवा करूं तांकां कृपा मेळो म्हणून आमी स्तुती करया आनी आमचे बस तुमी मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेश्वर तुमचे सोभे आसूं तुमचे सोभे आसूं. सुर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. वसा प्रजाचे शीस करा पवित्र स्नान दिया. आसाव तुमच्या सांगता आतानी सदा पितरी आसा येते वावराडी पूण तोडे माग्या आमी धन्या लागी
धाडच्या क्रीसा शिकरे माग्यामी धन्या लगी धाडच्या क्रीसा शिकरे असा प्रजांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसां तुमचे सांगता आता नी सदा